तूं ज्या कुडतरी गेलो थंयचो आमदार म्हळ्यार रेजिनाल्ड. रेजिनाल्ड सद्याक बीजेपी बरोबरच आसा. तुंय आमकां अशी एक चित्र दाखयता की तुंय बीजेपी बरोबर आसा. मागीर ते कुडतरी वचपा फाटलें कारण कितें? चोय, कुडतरी म्हगेलें न्हय न्हू, कुडतरी पळय म्हणटा थिंगा पळय जायतो पळय लोक आहा. चड करून दोतोर एर्नेस्ट पळय म्हणटा, बरोबर, तो म्हजो एक सारको व्हडलो फ्रेंड. तुवें सांगलें की तुगेलो पूत नेक्स्ट टायम बाणावले सावन कॉन्टेस्ट करतलो. सारकें. धूव तुवें सांगलें नावेली सावन कॉन्टेस्ट करतलो. हय. सगळ्यांक दिसता की आतां चर्चील खंयच्यान कॉन्टेस्ट करतलो, कुडतरीच्यान. आनी एसेंब्लीत तरी हांव खाली कोण लोक आपयता फोर्सान, बाबा एक क्वेश्चन बस बसतलो. तूं फाल्यां कुडतरी लोकांनी आपयलें बसतलो? हय. You are ready? हय. कॉन्टेस्ट करपाक रेडी? हय. सावथाच्या बाबतीत तूं आज ओपनली म्हणटा की बीजेपी सावथाचो सीट बिंदास्त जिखपाक शकता म्हणून, नॉर्थाचोय जिखपाक शकता बिंदास्त म्हणटा. दोनूय. चर्चील हो सीट जिखपाक बीजेपीक आदार करतलो? म्हाका जाय जाणां कितें आहा चर्चील तूं बस तूं बस. हांवें बाबा हांवें म्हण डिसिजन घेतलें ना, म्हगेच हांवें म्हगेच सजेशन ना बीजेपी काँग्रेस येना, तो म्हगेलो तेंको तेंका आसतलो. तुगेलो फूल तेंको बीजेपीक आसतलो? तेंको आसतलो म्हगेलो. तूं म्हणटा की सावथ गोवा एमपीन कांयच केलें ना म्हणून. हेजेर हांव तुका सांगता, हांवें कितें म्हणलें तें तसलें ना पयलें चोय, तेणें तेजेर घेवपा नाका आसलें. तो मरे आपल्या हातीची कुराड मान घेता. हांवें म्हळां दोन पाडी 50 लाख 50 लाख तेंका मेवले, 50 करोड मेवले. हेचेर कितें काम केलां म्हाका दिसता पडना म्हणून. साजीन म्हणलां हांवें, साजीन म्हणलो ताणें घेतलें आनी ताणें घेवन मागीर सांगलें की गोंया भितर जे कितले राजकारणाक करप्शन आसा तें चर्चिला लागून, हे जे डिफेक्शनाची कीड गोंयच्या राजकारणाक लागल्या ती चर्चिला लागून. तेका लागून हांवें सांगलां मरे, पयलीं तरी बीजेपी आज आयलें तेणें हाडलें म्हणून. ही बीजेपी हाडलें कोण रे? बीजेपी पयलीं गव्हर्मेंट तेणें गेलें मरे. तो बीजेपीचे म्हणना, तो करप्शनाचें डिफेक्शनाचें. 2000 तेणें केलें मरे पयलो हो सरकार. आनी तेज जाल्यार तुगे करप्शना म्हणटा पुलीस स्कँडल करपी मार्क्स तो मरे प्रूफ आहा मरे. एक प्रूफ दाखय मरे खंय आहा म्हणून, प्रूफ दाखय मरे म्हगेली डिफेक्शन. हय, डिफेक्शन डिफेक्शन चोय डिफेक्शन चोय तुका हांव सांगता. आयक रे, आयक रे बाबा, हांवें डिफेक्शन केलें पळय, हांवें गव्हर्मेंट उडयलें तें म्हज्या ना म्हणपाचें ना. आतां हांव तुका सांगता, हांवें डिफेक्शन केलें, गव्हर्मेंट उडयलें, this is my capacity, I done it. आनी हांवें दाखयलां कितें तें. तुका ताचो वायट दिसना काय? म्हाका कांय वायट दिसना. कित्याक वायट दिसना? बरें आहा तें करपाक गेलें. तूं सार्दिनाचें डिफेक्शनाचें एलिगेशन मानून घेता, करप्शनाचें म्हूण तूं प्रूव करून दाखय. अरे मार्क्स स्कँडल म्हणटा व्हडलें करप्शन मरे, पयलीं तेणें करून प्रूफ आहा मरे. करप्शन खबर सांगनाका आनी सांगतो नाका म्हाका तें, आनी चड वयर काडपा नाका. हय.